फाटल्या ही झडपी इलेक्शनाची स्टार्ट जाला, इलेक्शनाची बरी म्हणजे तापला अशा वेळार काँग्रेसीचो आनी गोवा फॉरवर्ड अलायन्स कॅन्डिडेट पैंगीण मतदारसंघा खातीर आमचे प्रशांत नायक हाका तिकीट मेळ्ळी उपरांत ऑफिशियली डिक्लेअर जाले उपरांत आमकां पार्टीचे काँग्रेस पार्टीचे आदले कॅन्डिडेट जनार्दन बाब भंडारी आयिल्ले, इजोर बाब फेर्नांडीस आला, बाकीचे आले. त्या दिसा आमी हाकाय संपर्क केलो, पूण ताका कडेन मोठी जबाबदारी जी आसा ती आगोंद खोल आनी श्रीस्थळाची आसल्या कारणान तो त्या दीस पावलो ना. आयज आमची वेवस्थीत प्रचार सुरू आसा. आतां ते आगोंद म्हणजे चापोली श्रीस्थळ पंचायतीचो प्रचार करताले आनी ताच्या प्रचारा बरोबर आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट दत्ता गांवकारूय आसात आनी गोवा फॉरवर्डाचे आनी काँग्रेसचे मेळोन थंय घरोघरी प्रचार चालू आसा. बऱ्या प्रमाणात लोकांचो प्रतिसाद हो खोला पंचायतींतल्यान काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाच्या अलायन्सा कॅन्डिडेटाक मेळटाच. त्याच बरोबर आमचो लोलया डोर टू डोर आमचो कॅन्डिडेटान पुराय लोलये पंचायत कंप्लीट केल्ले आसा. आयज आमचे पैंगीण पंचायती भितर मालवाडा भितर डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. गांवडोंगरी आनी खोतीगांवांत आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाल्ले आसा. म्हणजे थोडोसो भाग उरला त्या जाग्याचेर आमचे कार्यकर्ते वचून ते करतात. पूण हे सगळें चलतना काल पयर ह्या 2-3 दिसां भितर एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जो दया गांवकार म्हणून आसा, तो गालजीबाग तळपणा सादोशा ह्या वाठाराक वचून आपूण काँग्रेसीचोच कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून अप्रचार चालू करता. जायते जाणांचे आमच्या समर्थकाचे आमचे वोटर्सांचे फोन आमकां येतात आनी तांचे कडच्यान आमकां कसो येता की तो बरोबर भोंवतना एक दोग जाण काँग्रेसीचे एक महिला अध्यक्ष जी आसा उर्शिला आनी दुसरो जो आसा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसीचो ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी कस्पार बाब, हे दोगूय जाण ताका घेवन घरघरांनी भोंवतात. हाची आमी कल्पना काँग्रेस पार्टीच्या वरिश्ठ नेते आमी दिल्ले आसा. तांचे कडच्यान आमकां आश्वासनूय मेळिल्लें आसा की आमी योग्य ती कारवाई तांचे दोगांय जाणांचेर करतली. कारण आयज सकाळी श्रीस्थळ पंचायतीच्या वाठारांत प्रचार करपाक देवळां भितर आयिल्लो एल्टन बाब आमचे पार्टीचे ट्रेजरराक उमेश कुटक्याक मेळ्ळो. ताणें ताचे कानार घातलें. ताणें आमकां अशें जालें आपूण 2-3 वेळा ताका फोन केलो, तो आपल्यालो फोन घेना. म्हणजे पक्ष विरोधी कारवाई करता. पक्षाच्या एक अलायन्साचो कॅन्डिडेट आसतना सुद्दां युतीचो धर्म पाळप हें भोव गरजेचें. जसो आमी युतीचो धर्म 2022 आमचे जनाबाब रावले त्या वेळाचेर आमी मोठ्या दबाज्या जना खातीर आमी काम केलें. 2024 आमी हाताक हात घालून आबेल बाबाच्या अध्यक्षकाला खाला आमी काम केलें आनी सायजेबल वोट ह्या मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसीक मेळोवन दिली. अशा वेळाचेर सगळें कितें सुरळीत चलतना मुद्दाम कोण जाणून बुजून हें करता काय कितें काय स्वताच्या स्वार्था खातीर हे कांय लोक हो अप्रचार करून आमच्या कॅन्डिडेटाक ओडोवपा खातीर जावं आमच्या कॅन्डिडेटाची मतां फोडपा खातीर हो प्रयत्न करता काय कितें. कितलोय जरी प्रयत्न जरी पैंगीण मतदारसंघा भितर केलो जाल्यार आयज आमचो प्रचार बऱ्या दबाज्यान थंय चालू आसा. सकाळी जनार्दन बाब भंडारी हाणें कालच्यान स्वता पैंगीण पंचायतीची धुरा आपल्या हातांत घेवन तो स्वता डोर टू डोर भोंवता, प्रत्येक घरांत विजीट दिता. आनी अशा वेळाचेर आमकां बरो प्रतिसाद पैंगीण पंचायतींतल्यान मेळपाक लागला. हें सगळें पळयतकीर खंय तरी म्हाका दिसता सत्ताधारीच्या पक्षांतले लोक तांकां कूस लायतात काय कितें आनी मतां फोडपाचो हो एक नाहक प्रयत्न करतात काय कितें अशें आमकां दिसून येता. म्हणून आमचे मागणी आसा काँग्रेस पक्षाच्या कडेन. आमी सगळे हाताक हात घालून काम करतात. ब्लॉक प्रेसिडेंट आसत, काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट आसत, बाकीचे पदाधिकारी. अशा वेळाचेर हे दोग जाण पक्षाच्या विरुद्ध काम करतात. अशा वेळार पक्षान ताचेर कारवाई करपाकच जाय आनी तशें पक्षाच्या वरिश्ठ नेत्यान काँग्रेस पक्षाच्या वरिश्ठ नेत्यान आमकां आश्वासनूय दिलां. म्हणटनाच लोकांक ह्या अप्रचाराक बळी पडचे न्ही म्हणून आमी सगळे एकवटान एकचारान काम करतात हें कळपा खातीर आनी ही मेसेज प्रेस माध्यमाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आमी हो
आजची ही प्रेस कॉन्फरन्स दवरलेली आसा.